Papia renirbagia tu papna sanshi sasnacha sasnang papia gonan paushi sasnacha sasnang papia gonan paushi. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्यान जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावतेपणी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल सांतान दुखदुरतेल्यांक भोगसोणे दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्याका काकूत कोर, सोम्याका काकूत कोर, सोम्याका काकूत कोर. तूं भाग्यांक आपोवंक आयलाय, तूं भाग्यांक आपोवंक आयलाय, तूं भाग्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची मातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. सासणाच्या देवा, तुज्या प्रितीवंत पुताक आयकूंक तुवें आमकां फॉर्मायलाय. तो तुज्या उतरान आमकां पोस आनी आमची अंतस्करणां नितोळ करून तुज्या मुखामळाचो परजोळ भोगूंक आमा समेस्तांक पावय म्हूण मागतां. आमच्या सोम्याक तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचो. सर्वेस्परान अब्रामाक भायर व्हेलो आनी म्हळें, वयर स्वर्गाक दोळे मार आनी तुजे लागीं कोट्टा जाल्यार ती सगळीं नखेत्रां मेज. त्या फुडें उलोवन म्हळें, हेच परी तुजी संसद जातली. अब्रामान सर्वेस्पराचें स्वत मानलें आनी देखून सर्वेस्परान ताका प्रमाणीत केलो. ताणें म्हळें, ह्या देशाचो दायजी तुका करूंक कालदियांतल्या उर नगरांतलो तुका भायर काडलो तो सर्वेस्पर हांवूच. अब्रामान परतीपाळ केलो, म्हज्या सर्वेस्परा देवा, हें म्हजें दायज जातलें म्हूण कशें म्हाका कळटलें. सर्वेस्परान ताका सांगलें, 3 वर्सांचें एक चितोळ, 3 वर्सांची एक बोकडी, 3 वर्सांचो एक मेंढरो, एक कवडो आनी एक बुरको पारवो तूं म्हाका हाडून दी. हें सगळें ताणें हाडलें आनी अर्दान अर्द करून तांकां कातरलीं आनी दोनी अर्दां एकामेकाच्या फुड्यान दवरलीं, पूण सुकण्यांची मात अर्दां केली ना. तेन्ना अंतराला बेली सुकणीं त्या मेलेल्या जनवरांचें मांस खावंक आयलीं, पूण अब्रामान तांकां धांवडायलीं. आतां दीस दाऱ्यार पडटा अब्रामाक बरीच झेम पडली आनी रात माथ्यार पावली देखून तो बारीक आकांतलो. इतल्यान सुर्या पडलो आनी बरोच काळोख जालो आनी एक धुवरांतले आंखटें दिश्टी पडलें आनी त्या जिवें मारलेल्या जानवराच्या दोनी अर्दां मदल्यान उसो गेलो. त्या दिसा सर्वेस्परान अब्रामाक कडेन एक करार केलो म्हणून हो दीस इजिप्ताचे नदी मेरेन थावन तें युफ्राटेस हे व्हडली नदी पर्यंत तुजी संस्थीक हांव दितां.
देवाचें उतर हें. सर्वेस formoso usual, tohoc moso tarok. सर्वेस formoso usual, tohoc moso tarok. सर्वेस formoso usual, tomoso tarok, कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस पोरमोच्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कांपोना. सर्वेस पोरमोसो उजवाड, तोहोच मोसो तारोक. सर्वेस पोरमोसो उजवाड, तोहोच मोसो तारोक. सर्वेस पोरा तुका उलो मारता म्हाका आयक, म्हजी दया कर म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हजें काळीज म्हाका सांगता, ताचे मुखामोल सोदीत राव. सर्वेस पोरमोसो उजवाड, तोहोच मोसो तारोक. सर्वेस पोरमोसो उजवाड, तोहोच मोसो तारोक. भाग्यवान पावलोन फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, आमचो खाशा देश स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार थावनूच एक सोडमंडार येतलो म्हूण आमी आशेन रावता. सोमी जेजू क्रिस्तो आनी आपले पुरसुलीत कुडीच्या उजवाडान हे आमचे ओलके कुडीचें रुपांतर कोत्तलो. सगल्यो वस्तू आपणाचे आदीन करूंक शकता तेच परीन हें रुपांतर तो कोत्तलो. म्हणटच म्हज्या भाव भयणीनो आनी प्रिती बंदिश्टानो, सोम्या सोबें थीर रावात. तुमचो मोग म्हाका आसा आनी तुमकांच हांव वंतरेकतां, कित्याक तुमी म्हजो संतोश आनी मोहिमेचो मुकूट. देवाचें उतर हें. लोकलोकीत कुपांतलो बापाचो ताळो आयकूं आयलो. ओ मोसो पूत खेलिता पुरबायेचो, ताचे तुमी आयकात. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपल्या कश्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 8 दीस जाल्या उपरांत जेजू पेद्रूक, सुवावाक आनी जाकोबाक आपणा बरोबर घेवन मागणें करचे खातीर एका दोंगरार गेलो. मागणें करता आसतना ताच्या मुखामोलाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसून सगळ्यांना सारकी लोकलोकीत दोवी फूल जाली. अवचितूच दोग दादले ताचे लागीं उलयताले आनी थंय हाजीर जाले आनी ते थंय हाजीर जाले. ते म्हळ्यार मोइसेस आनी एलिजा. ते मोहिमेन भरलेले दिश्टी पडले आनी जेजून जेरुसल्याक भोगचें आसलें ते मरणा विशीं गजाल कोत्ताले. पेद्रू आनी ताचे सांगाती जेमेन जोड जाल्ले, पूण ते जागेच रावले आनी ताची मोहिमा तांणी भोगली आनी ताचे बरोबर उबे आसलेल्या त्या दोगांयकूय देखले. एक जेजू सरशिले कोरसोरून वेताले तेन्ना पेद्रून ताका म्हळें, गुरुजी, आमी हांगासरूच रावल्यार बरें. म्हणटच 3 तोंबी उबारुया, एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एलिजाक. आपूण कितें म्हणटा तें तोच नकळो आसलो. अशें तो थंयच उलयता थंयच आसतना वयर थांब देंवन एका कुपान ताचेर आपली सावळी घाली. त्या कुपान रिक्तोच शीस भियेले आनी कुपांतलो असो एक ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत, हांवें विंचून काडलेलो, ताचें आयकात. आनी हो ताळो घासतूच जेजू एकवडो तांकां दिश्टी पडलो. ह्या सोगता विशीं सगळेच रावले आनी आपणें कितें देखलां तें तांणी त्या दिसांनी कोणाकूच सांगलें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, सर्वेस्पर देव अब्रामाक पयले बेसांव दिता तें म्हळ्यार तुजी संसद नेकेत्रां बरी आसतली.
Mesu nosotros lineketra pori tuji sunsot astoli. या पयले बेसांव मोईस अब्राहमाक आनी दुसरे बेसांव अब्राहमाक इजिप्ताचे नदी मेरेन धांवन ते एफ्रातीस हे व्हडले नदी पुर्यान तुजे सुस्तीक हांव दितां. एक व्हड साको अब्राहमाचे सुस्तीक देव दिता आनी अब्राहम सोप मानता देवाचें आनी ह्या भावार्था वरवीं तो प्रमाणीक जाता म्हूण आयचें वाचप आमकां सांगता. पावलू आमकां सांगता की आमचो खाशा देश स्वर्गार आसा आनी दुसरें सांगता जेजू हे आमचे ओलके कुडीचें रुपांतर करतलो. हें बेसांव आमकां मेळटा म्हणून पावलू फिलिपकारांक बरोवन सांगता. तर आमी कितें करूंक जाय? पयलें पावलू आमकां म्हणटा सोम्या सोबे थीर रावात. थीरपणान आमी जेजू सोबे आसूंक जाय आनी आयच्या शुभ वर्तमानान देव बाबा जेजूच्या शिसांक म्हणटा ताचें आयकात. जेजू सांगता तें आयकात आनी पाळात. सोम्या सोबे थीर रावूंक, जेजू सांगता तें आयकूंक आनी पाळूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत म्हणटा देवाक, सोडपोतवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी सांबाळलो, आंकवार मरयेंतल्यान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गाक चडलो, सोडपोतवेदारान देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेत, भक्तांचो एकतात, पातकांचें मोक्षण, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. देव आमच्या मागण्याक कान दिता, तो आमकां पावता. ह्याच बाबतींत आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकोत कर. बापसाहेबान आपल्या वावरांतल्यान संवसाराभर जेजूची मोहिमा परसोळाव, हाचे खातीर बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी खऱ्या मनान आनी खालसान लोकांची सेवा करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या मागण्याच्या जिविता उदेशी देव कृपेन आमी वाडूंक आनी हे वरवीं जिविताचें रुपांतर करूंक बारी मावरूंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या जिविताची यात्रा चलतना जेजू सांगता तें आयकून जेजू सारकी दयाळ मोवाळ काळसाची सांग बापा लागीं मागुया.
दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक, आमची काकूत कोर. आमची खासगी मागणी आता आमी करूया. मोहिमेवन देवा, ही आमची थोडी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान तो दयेन आमकां आयक आनी आमकां गरज तें फावो कर. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बाबा, गोपून दिता देव तुका भक्तीपणाचो गुटतो बापा. स्वीकार तूं कोरे बापा, सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितोमीन दिला मनशा वावरान केला, तो साथोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो साथोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपत वेदार देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें मोहिमाक बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबीच्या लवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, हे बोलये वरवीं आमची पातकां धुवन वचूं आनी पासकांची परब फावो ते बरी समोर म्हणजे खातीर तुज्या बाबार्थ्यान कुडी ओतम्यान पवित्र कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी सदताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कोश्ट मरण मोहिमेवन पुनर्जिवीत वाड अशें शास्त्रान आनी प्रवादाच्या बरोवपांनी तुवें सांगून दवरलें. ह्या सोदाची आमकां खात्री दिवच्या. आपलें मनान कसलें जावचें आसलें तें आदी फुडें जेजून शिसांक कळून दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपले मोहिमेचो परसोड तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलो. देखून सर्गीच्या दोलबारा सांगाती प्रितुमेत थांबून आसतना तुजी किर्ती आमी परगट्टाव आनी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बदल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा गरज तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सो.
तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून येयलेली पवित्र कोड म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका बीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे वासोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें लुकसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरा. Bawartaco good porgotunya somia Jesu ami oundo katau ani ekal sintle pietau title pauti tumboi bovan Yesu rami tuje moron porgotau. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या यात्निके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो आसत धरून मेळ्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टा वतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागीवन दोन दोता आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेटार बाबा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळुंदतान मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे खुशे परपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक बेताव. ती आमची सुटी आनी खासाडी नासाव, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यार ती सुभागी सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवयेक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसां केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान राबोंक ये. तूं सर्गींचे गोडसाणीचो उंडो, परदेसान तूं सर्ग आमच्या काळजांचो. ये सोदांकाळ जातूकीर आसा म्हजो, तुजे विरेन आमच्यान जियोन असो. एक फामील एक पाय तुजी भुरगीं आमी, एकेच फामिलीचे आमी सांदे. बसोन आतां तुज्या मेजार सगळीं खावंक सर्गीचो उंडो आमचे आवडे. सर्वोद्वेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयराय. ही पिडा पुसोल्ल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थोन आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजो मोहिमेवून संस्कार आमी घेतला. तर आमी ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गींच्या जिवितान तूं आमकां वांटो दिताय देखून आमी तुका काळजान खावन दिन वाचतां. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. सर्वोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. खुशाल सदांच आमी भोंवचें, खुशाल दादोस आमी रावचें. मोगाद जिवीत एकूच बरें, भाव भयणां जिवीत हें खरें. आमचीं काळजां खोशे नादार, नितळ नावडे बरे उदगार. आमचो बापूय आसा स्वर्गार, आमचें तो सूख
आमचें भांडार. खुशाळ सोदांच आमी भोंवचे, खुशाळ दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें, भाव भयणा जिवीत हें खरें. म्हाका भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर पेसां होतो. आमेन.